सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जो हांव सो शुभ वर्तमान अवस्वर्धोन आनी वळो 13-25 पर्यंत St. John's Gospel chapter 2 and verses 13 to 25. जेजू देवाळ शुद्ध करता. जो देवाची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवाळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळोवन ताणें सुबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले. वाटावकारांचे मांड ताणें ओमथे घाले आनी तांची नाणीं शिंपडायलीं. पारवे विकतल्यांक तो म्हणलो, खाडा ते हांगां थावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत खरी नाकात. तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. जो देव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जो देवानी म्हळें, कितें हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत. ताणें अशें सांगिल्लें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. पास्काचे परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्लीं असर्यां पळोवन साबार जण ताका सत मानूंक लागले. पूण जेजू सक्कड मनशां वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज नातली. देवाचें उतर हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी परत्यान हांव तें उबारतलो म्हणलो जेजू. तेंच देवाळ पणगेल पडुल्लेंगी या मोड पडुल्लेंगी या साबार खाळतावन रिपेर जायनासतना आसलेंगी तें सोमा करूंक म्हणूनच जेजून तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर आज सांगात हाडला. वस्ते रेत्रे वेळार वस्ते रेत्रेकडच्या भाव भयण्यांक हांवें तांकां समजोवच्या रितीन सांगचें आसा. सकाळीं उठोवन तुमी शीत हांगा मागण्याच्या सालाक आयल्यात तर तोंड धुयनासतना तुमच्या दोळ्यांत पिंत्रां भरल्यांत. कितें भरल्यांत? पिंत्रां म्हळ्यार समजता मू? ती काडिना जाल्यार कितें जाता? दोळ्यांत भरिल्लीं लागिल्लीं पिंत्रां काडिना जाल्यार कितें जाता म्हणून. सोमा दिसना वैगिनी. सगळ्यांक गैरें दिसता वैगिनी. चिंतया साबार काळ तावन तुमच्या खाणांत खानफो भरला, भरून घट जाला, तोय काडिना जाल्यार कितें जाता? कान आयकनात वै. शेळीन नाक भरलां, शेळ जावन नाकांत कितें भरलां तें काडिना जाल्यार कितें जातात? हाणकोर रेड्या बरी तुमी सूम पितात न्ही. ताळ्यांत धरकर भरला, धरकल तें भायर उडयना जाल्यार कितें जाता? चिंतून पळया. आतां हांगा हक्क करनाकात, थुक्क करनाकात वय मू. उदक पिवोन ब्लाडार भरलां, खाली करना जाल्यार कितें जाता? ब्लाडार म्हळ्यार समजता तुमकां? ह्या चितेंगी दिलें म्हूण खेलें घट्ट सोणेंगी आनी घालें बटाटेगी म्हणून पोटांत वाय भरला असो भरला की सोडिना जाल्यार कितें जाता? आसा बांदपास वय मू.
तशेंच कोण गुरुवार आसात 9 म्हयने भरल्या उपरांत तांकां गुरुवार जाल्ल्यांक 9 म्हयने भरल्या उपरांत भितर आशिल्ल्या बालशाक भायर काडिना जाल्यार कितें जाता? आमी विचारचें आसा कितें जाता तुमी सांगा. बांदपास, अक्लास, मातणी, बंदड, मातणी कितें म्हणटात फुगासांव हें ना तुमकां कोंकणी कितें जाता? भिरांत. देखून आमी वेळार कितें करता? आतां तुमकां सांगलें म्हणून बेजार करना. वेळार आमी कितें करता? सकाळीं उठले जाता किशें ना बरें काय तोंड धुतां दोळे धुता वय मग वय की न्ही बरें न्ही. आतां तुमच्या तोंडांत तुमचे दांत बरें जळखाजे म्हणून बरें धवे दिसाचे कितें करतात? सकाळीं उठून वय की न्ही. आतां दोळ्यांक तुमी तशें नितळ करतात वय पूण दोळ्यांक तुमच्या शाय मांडल्या म्हणटा. शाय म्हळ्यार कॅट्रॅक्ट वय मग तुमच्या काडूंक जाता. कोणा सशीम येतात? ह्या खानात कितें पोट जावन बंद जाला काडूंक जाता. कोणा सशीं येतात? सायनासा वरवीं नाक हें जावन नाक थंय सायनासान तुमकां उस्वास काडूंक जायना सोडूंक जायना तुमचे वरवीं कांय करूंक जाय. कोणा सशीं येतात? तशें ताळ्याची पिडा आसल्यार दान सगळे हालोवन जडच्या परिस्थितीर आसात. ह्या थोडे किडीन केल्यात ह्या थोडे कुटक्या दान उरल्यात कितें करतात? सुतें काडून धाडयतात. ह्या कोणाक सांगता सुतें काड आनी धाडय म्हण वय की न्ही. कोणा सशीं येता आमी? कित्याक? वेळार वचना जाल्यार कितें जाता? वेळार वचना जाल्यार कितें जाता? आमच्या कुडीच्या एका विसव्याक बादाक जाता. एका विश्वा बादाक जाताना उरल्या विश्व्यांक बादाक जाता की ना? आतां दोळ्यांची कितें पिडा आसतना तुवें कितलें आयकल्या रे त्या दोळ्यांच्या दुखी वरवीं ह्या दोळ्यांच्या कितें म्हणटात गैरगैरे दिश्टी वरवीं कानान कितलेंय बरें आयकल्या रे दोळ्यांची पिडा तुका दोसता की ना? ह्या सगळ्या कुडीक खंयच्याय एका विश्व्याक खंयची पिडा आयल्या वेळार सगळी कुडूच कश्ट जाता की ना? हें समजाता तर भाव भयणीनो. कुडीक आयिल्ली पिडा कुडीक लागलो वसो ह्या कुडीक जाल्लें तें मेळ्ळें आशुतपण आमी वेळार नितळ करता. पूण कुडी भितर एक जीव आसा. कुडी भितर एक ह्या जिवाची पिडा तुमकां कळीत आसा की कसली म्हणून? हांगा वस्ते रेत्र वेळार केदाळ्यान सांगचें आसा जिवासा मुज्जे थंय जिवासा तुजे थंय पणजे वेतना. जिवासा मुझे ते जिवासा तुझे ते पण जिवीत ना. जिवासा पण जिवीत ना म्हळ्यार अर्थ कितें? तुज्या जिवाक पिडा. कसली पिडा? जिवीत म्हळ्यार कितें? धैर्यादीक वय मग. पण जिवाची पिडा कितें? भिरांत म्हणली पिडा. कुडीक संबंध जाल्ली न्ही. खंयच्याक संबंध जाल्ली? जिवाक संबंध जाल्ली. मातणी निरासपण कुडीक संबंध जाल्ले न्ही तुज्या जिवाक संबंध जाल्लें. कंत तुज्या जिवाक संबंध जाल्ली वय मग वय की न्ही. तूं तेजो स्पोर्ट जालें कोणाक संबंध जाल्ली? ती पिडा कोण काडटा? देखून हांगा इन्नर हिलिंगांत वडोल भावा विक्रमानी तुमकां एक दाखलो दिलो न्ही हाचो उल्लेख केलो. मातणी तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याक लागली पिडा आसा. तुज्या आमच्या आत्म्याक लागली पिडा आसा. कूड आमी नितळ करता. आतां जिवाक कितें म्हणटा बादाक आसा तें आमकां सारकें समजतलें. आनी त्या जिवाक आमकां बादाक आसा देखून जिवाक आमच्या जिवाक बरो ना देखून आमचो संबंध तुटता. हेरांच्या जिवा सोवें हेरांच्या त्या साली सोवें ह्या हेरांच्या त्या कितें म्हणटात संबंदांत. त्याच भाशेन आमच्या आत्म्याक पिडा आसा. ती हांगा डेलिव्हरन्सांत आमी गूण करूंक पळयता. आनी कसली पिडा आत्म्याक लागली पिडा कितें? राग कुडीक संबंध जाल्लो तुज्या जिवाक संबंध जाल्लो तुज्या आत्म्याक संबंध जाल्लो. द्वेश गर्व स्वार्थ हंकार मोसोर फारीकपण नाबोगसाणें मातणी सर ताचें पाताक आदारलेलीं सर पथकां. त्या वरी कितें जालां? कोण मेळो जाला? आत्म. रोमाकारां वयल्या पत्रां वचो 3 वळ आनी ते बी सांगता न्ही रोमन्स 6:23 कितें म्हणटा?
पातकाची मजुरी मरण. आनी आत्मो मेला. देखून आज भाव भयणीनो आमची कूड मात्र न्ही, आमचो जीव मात्र न्ही, आमचो आत्मोय आज मेळो जाला म्हणल्यार आमकां समजतलें. आज देवाच्या तर गुंडायन आमी नियाळ करता आसतना. कित्याक तेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रां वचून 5:23 कितें म्हणटा? 1 Thessalonians chapter 5:23. मनीस म्हळ्यार कोण? समाधान दिता तो देव. मनीस म्हळ्यार कोण? ऐका, समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी तुमकां पवित्र सर करूं. वाटांनी मनीस जाले हर एकल्याक सर वाटांनी पवित्र करूं. पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या जेजू वेळार क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड. देखून आमचो प्राण, आमचो आत्मा, आमची कुडी नितळ असल्या पावाना पवित्र आसूंक जाय. सर वाटांनी तुमकां पवित्र करूं. सर वाटांनी पवित्र जायचे आमी. कुडींत आमी पवित्र जायचे, जिवांत आमी पवित्र जायचे, आत्म्यांत आमी पवित्र जायचे. ते दाळ आमी निर्दोशी. आनी ते दाळ सोम्याचे येण्याचे दाळा जाल्यार सोम्याच्या येण्याक आमी तयार आसूंक जाय. कूड, प्राण आनी आत्मो निर्दोशी सांबाळलेलो आसा. पूण आतां तुजी कूड कशी मेळ्ळी जाता म्हणल्यार तुमी जाणा वय मू वय की न्ही. तुजो जीव कसो मेळो जाता म्हणल्यार तुमकां कळटलें. तुजो मुसो आमचो आत्मो कसो मेळो जाता. तुजो मुसो आमचो आत्मो केदाळा मेळो जाता. आदांकानी विवेक देवान कशी रचली? आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. दोणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास पुंकलो. मनीसांतांनी जायके जीव प्राणी. तरी मनशाक रचतना देवान कसो रचला? ताच्या सारक्या सो न्ही. आनी देवाचें सारकें कितें? देव पवित्र वय मू. लेवी शास्त्रा वचो 19:2 सांगता. लेविटिकस चॅप्टर 19:2. लेवी शास्त्र 19:2. इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर देव तुमचो देव पवित्र. पळय देव पवित्र. मात्र पेद्रूच्या पहिल्या पत्रां वचो 1:15 सांगता. 1 Peter chapter 1:15. पवित्र देव पवित्र जावन आसा. देव भाग्यवंत जावन आसा. ऐका, बगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव मात्र तुमकां रचलेलो देवी जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर तुमच्या सालीन भाग्यवंत जाया. देव भाग्यवंत कहीं, देव पवित्र कहीं. माते वचवंजेला वचर 5:48. देव पवित्र मात्र न्ही, देव भाग्यवंत मात्र न्ही. Matthew 5:48 कितें म्हणटा? तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो, तो सर बरो, तशें मात्र देवा विशयान तांकां गुणायन वस्ते रितीन देव कोण कितें म्हणलें ताचें सारकें कितें म्हणलें? देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार जानवाय, देव म्हळ्यार सकत, देव म्हळ्यार आत्मो, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार पवित्र, देव म्हळ्यार भाग्यवंत, देव बरो, देव खालतो, देव सादो, देव बोळो, देव प्रामाणीक, देव विश्वासी. तरी मनशाक रचतना देवान कसो रचला? आतां हांवें तुमकां सांगिल्ल्यांत कितें मेळ्ळें अशुद्धपण तुमकां दिसलें गी. मोग म्हणल्यात, कृपा म्हणल्यात, शांती म्हणल्यात, उजवाड म्हणल्यात, जानवाय म्हणल्यात, आत्मा म्हणल्यात. कितें अशुद्धपण दिसलें तुमकां? म्हणजे देवा तें अशुद्धपण आसा. ते देवान तुका म्हाका मनशाक रचतना अशुद्धपणांत रचलाय. ताच्या सारक्या सो न्ही, सुरपाय सो रचला वय मू. आनी आतां हांव येवेक रचतना ताच्या सारक्या सो सुरपाय सो रचलो वय मू. उडोली खाण दिलें तें देवाचें उतार. उत्पत्ती ग्रंथा वचून 2:7 कितें केलो देवान? तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास मुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. मनीस एक मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. तरी आज हांव थंय येवे थंय अशुद्धपण केदाळ आयलें, कशें आयलें? तांकां रचतना देवाच्या सारक्याचें सुरपाचें जर रचलें वय मू. केदाळ आयलें, कशें आयलें?
कशें आयलें? कोणा वरवीं आयलें? कोणा वरवीं आयलें? सैताना वरवीं आयलें. कोणें नाडिल्लें इवेक? कोणाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं? सैतानाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं पाताक. देवाचें उतर आयकल्लें जाल्यार तांचें तें पाताक म्हणलें प्रवेश जातेना. अशुद्धपण म्हणलें तांचें तें येतेना. मेळेपण म्हणलें तांचें तें प्रवेश जातेना. वय मू वय या न्ही. देखून कित्याक ती अशुद्ध जाली? कित्याक ती मेळ्ळी जाली? कित्याक तांणी पवित्रपण होगडायलें, भगवंतपण होगडायलें, ह्या बरेपण होगडायलें? आनी त्या वरवीं कुडींत मात्र न्ही केल्ल्या वरवीं कुडींत तें पाताक तांकां बाधा काडटा. मात न्ही तांच्या जिवाक बाधा काडटा की ना? ती भियान लिपली. वय मू मात्र न्ही लिपली मात्र न्ही देवा तें आसलें तें सारकें सुरूप न्ही. म्हणजे देवाचें सारकें कितें? आतां उडास करा. तो मोग होगडायलो, शांती होगडायली, समाधान होगडायलें, उजवाड होगडायलो, आत्म होगडायलो, कृपा होगडायली, सत होगडायलें. वय मू ती जाणू होगडायली. वय की न्ही? पळया न्ही कूड मात्र न्ही जीव आनी तशें आत्मय तिनी हांगासर ह्या पातका वरवीं देवाचें उतार तिरस्कार केल्ल्या वरवीं हांगा देवाच्या सारक्यान स्वरूप भगवंतपण पवित्रपण होगडायतात. देखून आज केवळ हांगा रेती रेखताना काल आमच्या कुडीच्यो गरजो घेवन येनाकात. पयलीं आमी आयकोवयाच्या दुसऱ्या वचपाक तेदळ आमकां समजतालें आमी कितें आशेवन आयले हांव, कितें हांगासर मेळटा म्हणून आयले हांव. आयकोवया जुदेव गी तुमी, ग्रीक गी तुमी, या आनी कोण गी म्हणल्यार आतां समजतालें तुमकां. कोरिंथीकारां पयल्या पहिल्या पत्र 10:22-25. वय जुदेव कोणा मागता? जुदेव कोणा मागता? तुमी कितें मागोवंक आयल्यात हांगा? आमकां समजारिया. तुम्ही शुक्राच्या सणवाच्या रेती रेखेतात, अवस्थे रेती रेखेतात. कितें मागून येतात? कितें सोदून येतात? खुणांगी. खुणा म्हळ्यार कितें? विस्मितां, अजापां, विचित्रां, अद्भुतां. खुणा म्हळ्यार कुडीक संबंद जाल्ली, कुडीक संबंद जाल्ल्यो रुजवात्यो. जुदेव खुणा मागतात. जुदेवांक जाय आसलें जेजून अजाप करून दाखयल्लें. वय मू तेदळ मात ते मानताले. वय की न्ही? हांगा तुमी काल अजाप जाल्यार मात मानून घेवंक आयल्यात गी ना? थोडे तुमी आयल्यात ग्रीकां बरी. कितें सोदून आयल्यात? ग्रीक जाणवाय सोदता. जाणवाय सोदता. थोडे तुमी केवळ जाणवाय मेळटा म्हणून हांगा येतात. फादर जेरीन दिल्या शिकोवण्यात आज म्हाका ही जाणवाय मेळ्ळी. बाबा स्टॅनीन दिल्या, बाबा आमच्या आंड्रून दिल्या, ह्या विक्रमान दिल्या, विजयान दिल्या. शिकोवण्यात आमकां जाणवाय मेळटा म्हणून थोडे हांगा जाणवाय सोदून येतात. ही जाणवाय आमकां खंयसर मेळना. पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आमकां पयलें नातल्ली, आमकां कोणें सांगूंक ना. ही जाणवाय सोदून तुमी येतात. थोडी खुणा सोदून येतात. अजापां तरी आमी ग्रीक गी जुदेव गी, पूण आमी कोणाक सोदून येजी ऐका मुखार. पूण आमी पूण सांत पावल म्हणटा आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडतांव. तूं जेजूक सोदून आयलाय गे म्हणलें सवाल. आनी कितले फावटी सांगलां म्हज्या शिकोवण्यान, डोंट कम टू जीजस फॉर हेल्थ, वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी, कम टू जीजस टू गेट जीजस म्हणून. जेजूसाची येताना भलायके खातीर, या कालें ग्रेस्काय खातीर, या कितें तुका हें जाय तें जाय म्हणून विचारून येनाका. जेजूसाची येताना कोणाक आपणूंक येया? सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय? सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय? सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय? सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें सोदताय? पण हांगा सांत पावल म्हणटा आमी जाल्यार न्ही खुणा खातीर, न्ही जाणवाय खातीर, कोणा खातीर? कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडतांव. आमी क्रिस्ताक परगट करता. जुदेवांक तो एक अडकळ. पळय न्ही देखून अजापां सोदून येतल्यांक ओ जेजू जेजू अडकळ आमकां जाय, खुणा आमकां जाय, अजापां आमकां जाय, विचित्र आमकां जाय, कॅन्सर समान जाल्लें आमकां जाय, आमची पिडा गुण जाली आमकां जाय, आमकां खाव मेळिल्लें आमकां जाय, भुरग्यांचें देणें मेळिल्लें आमकां जाय, सैरीक जाल्ली. तशें चिंतून आयिल्लें आज आयिल्लीं हांगा ना अंत भाव भयणीनो. देखून देवाचें उतर सारकें समजून घेया. जुदेवांक तो एक अडकळ. अडकळ जेजू एक अडकळ. आनी हेर जातींच्यांक तो एक पिशेपण. सोदून येतल्यांक देवाचें उतर एक अडकळ. देखून खंय हांव येतात थंय येतात. पळय खंय नांव काण सांगतात गी. काली बाबान उल्लेख केलो न्ही गी. हळें तें पळय हळडुवें शर्ट घाल्ल्याक, हळे पांचवी साडी न्हेसल्ल्याक. अरे उरलीं बरें देवाचीं भुरगीं न्ही गी. हांगा देवाचें उतर एकल्याक मात्र गी. हांगा देवाचें उतर एकल्याक मात्र गी. सत एकल्याक मात्र गी. कृपा एकल्या मात्र गी. बेसांव एकल्या मात्र गी.
सर्गींची देणी खाली थोड्यांक मात्र गी सत म्हणतल्या हर एकल्याक सत म्हणतल्या हर एकल्याक देखून ह्या देवांक जेजू एक अडकळ आणि हेर जातींच्यांक तो एक पिशेपण आणि थोड्यांक पिशेपण हे पुरा काल हे सकाळी 8 वरां सांजे 4 वरां म्हणसर ते शुक्रार शनिवार आमकां दुसरें कामूच ना हेरांक ते पिशेपण तुमच्या कुटुंबाच्या थोड्यांक हे तुमी हांगा येवचे पिशेपण देखून साबारदारांक तुमकां म्हणून पिसो जाला म्हणून म्हाका म्हणलें जायते आसात तो झेरी पिसो जाला म्हणून पावलां म्हणल्यार बरी म्हाका पिसो म्हळ्यार हांव कोणाचो पिसो तुमी कोणाचे पिशे बरें आसा तांकां आमी पिशे पूण आमी कोणाचे पिशे पावल सांगता मुखार कित्याक आमी जेजूचे पिशे म्हळ्यार आतां का तरी पूण देवान आपयलेल्यांक आमकां कोणे आपयला देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशे हेर जातींच्या थोडे जुदेव कास्ताचे हांगा आसात हेर जातीचे हांगा आसात पूण देवान आपयल्ल्यांक क्रिस्त देवाची सकत जेजू जाता सकत बळ आणि देवाची जाणवाय आणि जेजू जाता जाणवाय जेजूक आपणायल्या वेळार तुका कितें मेळटा बळ जेजूक आपणायल्या वेळार तुका मेळटा कितें सकत जेजूक तुजो कण घेतल्या वेळार तुका कितें मेळटा जिवीत मात न्ही सगळें सारकें आनी स्वरूप देवाचें तुजें जाता पवित्रपण तुजें जाता भाग्यवंतपण तुजें जाता बरेंपण तुजें जाता मात्र न्ही सदेपण कालतेपण आनी कितें आसा बळेपण तुजें जाता मात्र न्ही मोग शांती समाधान संतोष उल्हास तुजो जाता दया माया काकळू तुजी जाता जानवाय गिन्यान समजोनी तुजी जाता सकत आनी पवित्र आत्म्याची देणी फळां तुजीं जातात नाका गी पळया देखून तो जाता एक क्रिस्तस देवाची सकत आणि देवाची जणवाय कित्याक जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता ते मनशांचे जाणवाये प्रास उत्तम देखून भाव भयणीन हें आपणायल्या मात समजता जेजू ते म्हाका जिवीत मेळ्ळां जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान आमकां जिवीत लाभता जोच्या पहिल्या पत्रांत स्वर 5 आनी वळ 21 कितें म्हणटा का 5:12 सॉरी 5:12 तरी 21 न्ही ज्या मनशा सोवे पूत जी येता ज्या मनशा सोवे पूत जी येता ताचे सोवे जिवीती आसा कितें आसा पळय आमी कितें घेवन आसा हांव तुमकां उक्तां सांगता गेल्या त्या 30 वर्सांत हांव जिवीत जोडून आसा देखून हांवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान आतां वाचती वळ परत्यान ज्या मनशा सोवे पूत जी येता पूत म्हळ्यार जेजू जी येता ताचे सोवे जिवीती आसा ताचे सोवे जिवीती आसा जाचे सोवे पूत जियेना आनी कोणा सोवे पूत जियेना ताचे सोवे जिवीती ताचे सोवे जिवीती ना देखून जीव मात्र आसा आनी जीव मात आसले कितें करतात आज आमकां समजतलें ह्या संवसाराक लाभ चिटकोन आशेवन जियेतात पूण जेजूक आपणायल्लीं जेजूक चिटकोन ताका आशेवन हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपान हांव अत्रेकता आयकोंक दनिया तुज्या उतरां ये सोम्या ये रावोंक तो ये बिडार कर म्हज्या काळजां ये सोम्या ये रावोंक तो ये बिडार कर म्हज्या काळजां पळया न्ही संतोष पळया आनी जेतना पूत तुजे सवें जियेता आनी तूं पुता सवें जियेताय तेन्ना तुजी कूड सांबाळलेली तुजो जीव सांबाळलेलो तुजो आत्मय सांबाळलेलो आसता तुजें गमन काले कुडीचेर मात्र न्ही तुजी दिश काले तुज्या कुडीचेर आनी कुडीच्या गरजांचेर न्ही ते झाडा जे कोटांत आसलेल्यांक आमी हें व्हडलें सांगलें न्ही ही कूड जाता कितें एक दीस माती पूण ती आसता पर्यंत जिवंत आसता पर्यंत ती कूड कोणाक वोवन आसा आज बेगी आमकां समजत जाल्यार कितें जावन आसा कित्याक म्हणून ही कूड रचल्या
ताने येऊन तुझे ते मुझे ते आमचे ते ताच्या मनशाच्या नाकाच्या फुडांनी कोणाचो श्वास ताणें फुंकलो तो श्वास कोणाचो आणि तो श्वास कोणा ते पाठी वचून कसा वडोली सांगला देवाचे उतार काण दिला भावान तो आत्मा कोणातून आयला आत्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा कूड येता मातयेक मेल्ल्या उपरांत तुजो जीव त्या कुडींतलो भायर गेल्ल्या उपरांत कुडीक तुज्या मोल ना पूण तो जीव ताचो आत्मो तुज्या कुडींत आसा तर तुज्या कुडीक मोल तें मोल दिवन तुका विकतें घेतलां म्हणटा देवाचें उतर कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 16:19 आनी 20 1 Corinthians chapter 6 verse 19-20 ताजो जीव तुजे थंय आसा ताजो आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तुजी कूड ताजें मंदीर जावन आसा टेंपल जावन आसा आनी ताका तें गरज आसा कित्याक ऐका तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुम्ही नेणांत गी तसो आत्मो तुमचे ते वस्ती करता गे देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला तुम्ही तुमची आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलें आतां कितें विकतें घेतलां ताणें तुज्या कुडींतलो जीव गी ताणें तुजे थंय येवन बिडार करच्या खातीर कितें ताणें विकतें घेतलां तुजी कूड ताणें विकतें घेतल्या ताजें मंदीर जावंक ताजें टेंपल जावंक देखून विकतें घेतलां देखून मुखली वळ सांगता तुमच्या कुडांनी न्ही खंयच्या कुडांनी न्ही खंयच्या टेंपलांनी न्ही खंयच्या इगर्जांनी न्ही खंयच्या पुणशेतांनी न्ही खंयच्या दोंगरार न्ही खंयच्या रानांत न्ही तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया आनी केदाळ महिमा जातात तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत देवा केदाळ महिमा जातात जेन्ना ताजो पवित्र आत्मो तुजे थंय आसता तेन्ना जेन्ना ताजो दिल्लो ताणें श्वास जीव प्राण तुवें निर्दोशी सांबाळ्ळे तेन्ना जेन्ना तो श्वास आनी जीव तुज्या ह्या मंदीर म्हळ्यार कुडींत रावंक तुजी कूड तुवें सांबाळ्ळे तेन्ना देवाक महिमा जातात ते धाडे देवाक महिमा जातात नाजाल्यार जायना देखून आतां ही कूड आमी देवाचें टेंपल जावन सांबाळलां गी ना गे म्हणल्यार आतां आमकां गुंडायन समजतलें देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता निर्गमाच्या बुकांत 20 वळी 1-17 10 उपादेश आतां तुमी तितून पळय 10 उपादेशांची शिकोवन आतां दिवंक येता म्हणून ना आतां तुमकां समजतलें ह्या 10 उपादेशांक कित्याक दिलां आनी ह्या 10 उपादेशांतले पयले 3 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या सरस्परा देवाक संबंद जाल्ले चिंतून पळया वैज्ञानीक पळया 10 उपादेशांतले पयले उपादेश म्हाका आनी म्हज्या सरस्परा देवाक संबंद जाल्ले उरले 7 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले म्हळ्यार सर्त 10 उपादेशा मुखांत म्हजो संबंद देवा कडेन हांवें कसो सांबाळ्ळा आनी उरल्या 7 उपादेशा मुखांत म्हजो संबंद देवाच्या सरक्याच्या सुरपाच्या ताच्या हेरां भुरग्यां सवाय कसो सांबाळ्ळा म्हणल्यार सवाल देखून आज हो संबंद आसा तर आमचो कूड आमचो जीव आमचो प्राण निर्दोशी सांबाळ्ळा तर आमचो संबंद देवा कडेन आमचो संबंद पेल्या कडेन सारको आसूंक साध्य जाता हो संबंद आमी होगडायला तर म्हळ्यार उपादेश आमी पाळूंक ना जाल्यार आमचो संबंद आमी होगडायला देवा कडेन आनी आमचो संबंद आमी होगडायला पेल्या कडेन आदावन आनी येवेन केदाळा तो संबंद होगडायलो देवा लागीं देवाचे कायदे तांणी मोडिल्ल्या वेळा वय मू आदावन आनी येवेन केदाळा तांचो संबंद होगडायलो आदावन कोणाक दुरसालो संबंद सारको आसा तांचो तुवें दिल्ल्या येवेनी कोणाक दुरसाल पळयांनी एकामेका दुरसोणे पण देवाच्या एकवटान ती आसले जाल्यार दुरसोणे आसते सैतानाचें आयकनासतना देवाचें आयकलें जाल्यार आदाव येवेक दुरसातय येव आदावाक या येव आनी कोणाक दुरसाती आतां सोरोप थंय तिका नाडिल्लें सोरपान म्हळ्यार दुसरी कोणी नाटली आतां हांगा संवसारांत आमी कोणा दुरसातो न्ही ताणें म्हाका व्हडलें हाणें म्हाका व्हडलें ताणें व्हेलें हाणें व्हेलें देवाचे उपादेश देवाचे उतार तांणी मोडुल्ल्या वरवीं तांचो संबंद देवा कडेन तांचो संबंद एकामेका लागीं तांणी होगडायलो देखून आमी तो जोड लागीं मोड लागीं म्हणल्यार आतां आमी समजून घेवया
निर्गमाच्या बुकांत वचूं 20 वळ 1 ते 17 पयले 3 उपादेश आमी आयकुया. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पर. आमी म्हणून आतां आमकां आमी म्हणलें जायतें आसा जाल्यार आमी हो संबंद वगडायला. देव म्हणटा हांव म्हणजे हांवें सांगलें कितें तें सांग म्हाका. एक देव, एक आत्मो, एक भावार्थ उडा सागी हांगा सरस्पर देव म्हणटा हांव जो आसा तसो हांव म्हणजे एकलोच. सर्वेस्पर तुजो देव तुमचो म्हणा नाका आतां तुमचो म्हळ्यार अमसो म्हणटा. हांगा हर एकल्यानी म्हजो कोण कितले आसात तुका आनी म्हाका आमकां. म्हजो देव, खरो देव, म्हजो देव, नीज देव, म्हजो देव, एक देव. आज ही खात्री तुका म्हाका आमकां जाल्या गे म्हणलें सवाल. एका कार्या आनी देवाक मान दी म्हणून दोतोन आमी शिकल्या वय गिनी शिकल्या वय पूण आमी एका कार्या आनी देवाक मान दिला गी दिवना सांगी म्हणलें सवाल. शिकयला आमकां एका निजा कार्या देवाची वळख आसली गी आमकां म्हाका नातली. दोतोन हांवें शिकलां हेरांक शिकयल्या पूण म्हाका वळख जाली 30 वर्सां पयलें. देखून हांवें म्हळें जना मनशा देवाक स्वर्ग आनी संवसार आसा तर आसा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुक ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदिना. कंतारान मात्र न्ही शिकोवणे मारी पाती जना जा देवाक तुज्या म्हणले शिकोवणी आसा कंतारी आसा. आनी हें पयलें मानून घे. तुवें मानून घेवंक नाय तर एका आनी जाकाऱ्या देवाच्या जाग्यार तुका ओय देव तोय देव सकडी देव म्हणटाय जाल्यार ह्या मदें म्हाका कोणें एक पयलीं हांगा सभार रितुरे केल्यात त्या भावान ताजी मॅसेज म्हाका फॉरवर्ड केली. तो म्हणटा हांव ताकाय म्हणटा हांव हाकाय म्हणटा हांव हेंय वाचता हांव तेंय वाचता म्हाका तोय जाय म्हाका वोय जाय. देवा कडेन संबंद आसा की सारको जो आसा तसो हांव म्हणल्यार कार्या एका आनी देवा कडेन संबंद आसा की तुका असो साद्य की तोय ओय तोय जाय ओय जाय तोय देव ओय देव आसा की आमचो संबंद सारको आसा की खंडीत ना. कित्याक म्हळ्यार देव सांगता हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका देखून आतां आमकां म्हणा नाका म्हाका गुलामपणांत म्हाका पातकांत म्हाका काळोखांत म्हाका आसतांत म्हाका म्हज्या सोलवणेंत म्हाका म्हज्या निरासपणांत म्हाका म्हज्या सरच्या ह्या पातकावरी आयिल्ल्या मरणांत म्हाका तुजो. देखून हांवें तें कांतार बेश्टें करूं ना. जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं. पर्सनल रिलेशनशीप म्हणटा आमी इंग्लिशान वैयक्तीक. देखून तूं जानवाय सोदून आयिल्ले ते तांकां जेजूचो वैयक्तीक संबंद ना. कोण कोणा सोदून येतात कोण अजापा सोदून येतात कोण म्हाका काम जाय म्हाका सैरीक जाय म्हाका भुरग्याचें देणें जाय म्हाका कितें म्हणजे काल इंटरव्यून पास जावंक जाय ह्या दिसांनी परिक्षा जातात म्हाका बरे मार्क्स जाय ते जेजूक सोदून येनात. तांचो संबंद असो जायना 1 to 1 जायना. कार्य जालें वयज मेलो म्हणल्यार बरी. देखून आज तुजो म्हजो संबंद असो हांव तुजो देव तुका त्या गुलामपणांतलो जावं पळय इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो भायर काडिल्लो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. आनी सरस्वती म्हणटा म्हजे शिवाय न्ही आमचे शिवाय न्ही आमचे शिवाय म्हजे शिवाय. देखून हांवें सांग खऱ्या एका निजा देवा जाणा जाया तुमी सतान ताच्या एका निजा पोता स्वीकार करा आत्म्यान देवाक मनवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार वळटली शांत देवाक मनवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार. म्हजे शिवाय आमकां आसले सबार आसले सगळ्यांक आसले आमकां कित्याक आमी सत नेना आसल्या पूण सत जाणां जाल्या उपरांत ना
म्हजो देव एकच देव खरो देव नीज देव जो आसा तसो हांव. एफेसकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही समेस्तांचो तो बाप सर्वांचो तो देव. एफेसकारां बयल्या पत्र 10:4 सो Ephesians chapter 4:6 एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्टां प्रास्तो वर्तो तो सर्व मुखांतर वावुरता. एकलोच आज भावने देवाचें उतर आयकलें पण तुमचे ते आनी कोणी आसा जाल्यार तांकां काडा नाजाल्यार तुमचे आत्मे म्हळ्यार तुमचो संबंध देवा कडेन जो आसा तो हांव म्हणल्या कडेन सारको ना. हा संबंध सारको ना जाल्यार खंडे जावन तें सारकें स्वरूप आमी वगडायलां. तो एकवट आमी वगडायला तो मोग आमी वगडायला. देखून थंय दिला मागीर थंय वाचून काड. देखून तूं एकलोच म्हणटाना हांवें सांगलां हांगा वस्तेर थोडा गुंड्यान हांव तुमकां दाखोवन दिता. रसनार असो जागो दिनाकात. जो आसा तो हांव म्हणलो देव तो आसलो की ताका रसिल्लो. सांगा तो आसलो की ताका रसिल्लो. पूण सूर्य चंद्र नखेत्रां संवसार दर्यो न्हंयो मात्र हांगा पळय सुमार लोकांनी देव करून दवरल्यात ते पुराय आसले की रसिल्ले. देखून रसनाराक कोणी सांडून रसनाची पुजा कर पडटलो तांचे शिरा तिसरे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्यांक केदींच तांकां लाभाशी ना शांती ह्या संवसारांत. आयकोंक ना. देखून हांगा देव सारकें सांगता हांव एकलोच देखून म्हज्या खंयच्याच रसनेक मूर्ती वा पुरो रचनेच्यो खंयच्योय मूर्त्यो वा कसलेच वस्तूचे रूपणे करी नाका. म्हळ्यार ताका दिवचो स्थान मान ताका दिवची महिमा खंयच्याच रचने खंयच्याच रुपार दिनाकात. जावं ते वयर मळबार आसल्याक जावं दी वा सकला पृथ्वीर आसल्याक जावं दी वा धरणी पोंदल्या उदकांत आसले ते परत रसिल्लें भुमीर आशिल्लें रसिल्लें आकाशार आशिल्लें रसिल्लें खंयच्याकच तुमी दिवचे न्हय. तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय. ओय ताका नमस्कार करचो न्ही. आतां सैतानांनी जेजूक नाडलें ना हें सगळें हांव तुका दिता म्हणलो. वय मग लुकास वांजेला 4:5 आणि 6 लूक चॅप्टर 4:5 and 6 सैतान सगळो संवसार दिता म्हणटा जेजूक वैभव दिता म्हणटा जेजूक राजवटकी दिता म्हणटा जेजूक. पूण ताजो एकच कंडिशन म्हाका नमस्कार कर हांव देव म्हूण तूं स्विकार कर आनी हें सगळें हांव तुका ऐका लूक चॅप्टर 4:5 and 6 उपरांत देव सरान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत. पूण तुका दिजे तर एक कंडिशन घालता कितें तें तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार नमस्कार महिमा सरपद वेदार नमस्कार महिमा सरपद वेदार. कोणाक नमस्कार आमी करीजे जो आसा तो हांव सर पद वेदाराचो रसप्र देवाक शिवाय न्हय खंयच्याय रसनेक. आनी एखादा केल्यार पाटी आतां तो सिराप हांवें सांगलें कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसी नातलेलो देव. ताका प्रतिस्पर्धी आसूंक नजो. आनी म्हजो द्वेश करतेल्यांच्या भुरग्यांचेर आतां ताका सोडून आनी कोणाक आमी देव म्हूण पातयता जाल्यार अर्थ कितें. ह्या कार्यानी जा देव आमी कितें केला तिरस्कार केला द्वेश केला आनी देव न्हय जाल्ल्यांक आमी देव म्हूण स्विकार केला. ते जाल्यार कितें करता म्हजो द्वेश करतेल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापयच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजाशी करतलो. आज ही शिक्षा बेजल्या भाव बहिणीन आमचो संबंध देवा कडेन सरकोना देखून बापायच्या गुन्यांवा खातीर आवयच्या गुन्यांवा खातीर आज्याच्या गुन्यांवा खातीर या पंचाच्या गुन्यांवा खातीर आज देवान आयल्या शिक्षा. आज मनीस मनशाक मानवंक सोदता. आज मनीस काल संवसारांत काले राज बांदूंक सोदता. समाज बरी जायचे काले संस्था बऱ्यो जायचे ना देवाक मानवाना ते. संस्था खातीर तुका रसूंक ना समाजा खातीर तुका रसूंक ना संवसारा खातीर तुका रसूंक ना. कित्याक रसयलें देवान तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक तुका आनी म्हाका मनशाक देवान कित्याक रसयल्लो समाज बांदूंक गी. समाज कितल्यो आसल्यो इस्रायलच्या काळार समाज्यो नासल्यो गी. समाज्यो न्ही समाज सोसायटी खंय तरी बरें लागीं तुमचे समाज बांदा म्हणून संस्थे बांदा म्हणून
तुमची कुळयो बांदा म्हणून, तुमची जात वाड्या म्हणून, तुमची भास आनी सड्या म्हणून खंय सरी आसा. कित्या खातीर देवान रचलें? ताका वळखूंक आनी सदांच ताका विश्वासी रावूंक. आज मनीस हें विसरला. समाज म्हणून, संघ म्हणून, संस्था म्हणून, सभा म्हणून आनी कितें म्हणून मुजें मुजें हांवें केल्लें म्हणून आज हांवें सांगलें आज देवाक आमी माती केल्या आनी आमी कुंभार जाल्या. हाजे पयलीं सांगलें न्ही, देवाक आमी कितें केलां? माती केल्या. देव माती केला म्हणून तशें न्ही, देवाक आमी कितें केलां? माती केल्या आनी आमी कितें जाल्या? कुंभार जाल्या. म्हळ्यार सर्त कितें? आमकां जाय जाल्ले देव आमी तातूंत त्या मातयेन करनासा. शिराप म्हणटा देवाचे उतर. आज शिराप आसा, खंडीत आसा. खऱ्या निजा देवाक वळखोना देखून आज तुमच्या जावं पळय तुमचेर ह्या तुमच्या भुरग्यां मळाचेर, जावं पळय तुमच्या आवय बापायच्या पातकावर तुमचेर, ह्या तुमच्या पातकावर तुमच्या भुरग्यांचेर. देखून आज हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी हर एकल्याक ह्या सतांत आळ मेळोवंक आसा भाव भयणी. आनी आमी जर तर विश्वासी रावता तर मुखार बरयलां. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, ताका वळखल्ल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताका सत मानतल्यांक कितें बसयलां? आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक. ताजो मोग करचो म्हळ्यार कितें? जुवां संवंजाला वचो 14 वळ 15 जेजुनी म्हळें तुमी मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कितें? ताजे उपादेश पाळतात. तर कितें बरयलां? तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत, 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयता. पळय न्ही, अब्रामान तो विश्वास दाखयलो वय की न्ही. तो भावार्थाने कितें म्हणलो? सांबाळलो वय की न्ही. त्या भावार्था वरी इसाकाचेर बेसांव पडलें की ना? इसाकानी सांबाळलो, जाकोबाचेर पडलें की ना? जाकोबाच्या कुळयेंतल्या थोड्यांनी सांबाळलो, तांचेर आशिर्वाद पडलो की ना? त्या कुळयेंतल्या सगळ्यांनी सांबाळलो ना? कोणें सांबाळलो तांचेर आशिर्वाद पडलो की ना? सांबाळी नातलेल्यांचेर, सांबाळी नातलेल्यांचेर इसाकाचेर पडलो वय मू, पुनाचेर इस्मायलाचेर पडलोय. सांगा, संवसारी रितीन पडला म्हूण ते सांगता जावं पुरो, पूण आमच्या आत्मीक रितीन आमी पळयता जाल्यार ह्या जाकोबाच्या पुतांचेर न्ही पडलोय सगळ्यांचेर, पूण ताका विश्वासी रावलेल्यांचेर. देखून हांगा सरस्वती म्हणटा म्हाका विश्वासी रावलेल्यांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. म्हजो विश्वासी मोग हांव दाखयतलो. आतां ताजे उपादेश पाळचे म्हळ्यार कितें? मागीर दिलां थंय. आतां देवाक संबंध जालो. आतां दुसरो उपादेश कितें म्हणटा थंयसर? सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. म्हळ्यार असं कितें? तुका खऱ्या निजा देवाची वळख आसा जाल्यार तूं ताची परिक्षा करिनाय. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार तूं आसाय जाल्यार, तुवें दिल्यार, म्हाका मेळ्ळ्यार आज व्यर्थ काडचें म्हळ्यार तशें. आमकां खऱ्या निजा देवाची वळख ना देखून आमी ताची परिक्षा करता. ह्या थोडे पुटीक आमी काल म्हणटात कंडिशन घालता. म्हाका हें काम जाल्यार, म्हाका विजा जाल्यार, हांवें मागिल्लें मेळ्ळ्यार हांव तुका हें दितां तें दितां. ना, निजा देवाची वळख आसल्यार कंडिशन्स नात. कितें आमकां करूंक आसा आमी करता. देखून आमी म्हणटा तुका खऱ्या निजाची वळख आसा जाल्यार आमी म्हणटा रोसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता, रोसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखानुया दुनिया देवा. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखानुया दुनिया देवाक. देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. तो देव तुजो आनी म्हजो, तो देव तुजो आनी म्हजो. पण स्विकार केलाय तर ताजें नांव आमी केदींच व्यर्थ काडिना. ह्या खऱ्या निजा देवाक देव न्ही जाल्ल्यान सगळें आमी सरी करिना. आतां ताजें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार कितें? मातेव संवंजेला 5:33 सावन 30:7 पर्यंत बरें करून जेजू सांगता ताजें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार हांगा वाचलां आयका. मॅथ्यू 5:33-37. पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, सापूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका. सापूत घालून तुमी दिल्लें उतर मोडी नाकात. पूण जेजू म्हणटा पूण हांव तुमकां सांगता सापूत घालचोच न्ही. आकाशाच्या नांवान सापूत घाली नाका. आसा न्ही थोड्यांक सवय, खयली सवय ती?
गॉड प्रॉमिस. इंग्लिशांत नाही, हिंदींत दुसरें आसा. मां कसम, बाप कसम. कसम म्हणून न्ही कोणाच्या नांवार सोपूत घालतात न्ही. घालूंकूच ना, सोपूत म्हणचो घालूंकूच ना. देवाच्या नांवान घालूंक ना, पृथ्वीच्या नांवान घालूंक ना, आकाशाच्या नांवान घालूंक ना, भुरग्यांच्या नांवान घालूंक की नाही का. आकाशाच्या नांवान सपूत घाली ना, घालूंक ना. देवाची तुमकां वळख जाल्यार आकाश म्हणजे सिंहासन तेन्ना म्हज्या पांयाची म्हणे तक्षण तुका सत उगडापे जाता. आकाशाच्या नांवांनी तुमी सोपूत घाल नाकात. कित्याक देवाचें सिंहासन, देवाचें सिंहासन तें भुमीच्यान सपूत घाली नाका. तुज्या जाग्याच्या नांवान अरे म्हाका तुमचो जागो आसा, ह्या जाग्याच्या नांवान सोपूत घालता प्रॉमिस करता ना. कित्याक तो जागोय तुजो न्ही. कित्याक देवाच्या पांयांची मोणे ती देवाच्या पांयांची म्हणे त्या जाग्याचेर अधिकार तुजो न्ही ताजो. जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घाली जाग्याच्या नांवान आसा बार जाणां कसो कारकोळ हांव हांगा खंय परपळ आनी तितलो परपळ जायना का कारकोळ वचूंक. हाच्या नांवान ताच्या नांवान पळयता कारकोळसो तुका पळयतालो, कोणी पळयना तो पळयता. असा बार जाणांनी म्हणचे आसा कारकोळसो तुका पळयतालो, तो माती जावन गेला ताणें घालें पळोवचें. या मुडी पुसो पळयतालो, कोणी पळयनात. पूण पळोवन सकलो आसा ताचे दोळे सूर्यप्रास ताका भिये न्ही. आनी कारकोळच्याक आनी खंयच्याक आनी खंयच्या वेळ्ळांगानीच्याक या खंयच्याक मुडी पुच्याक आनी खंयच्याक तुमी सांगा. बेकार ना काडटेच्याक न्ही. आज सबार जाण पटोवन पडल्यात. कित्याक म्हळ्यार ते व्यर्थ करतात, ते नांव सोपूत घालतात. घालतले आसोर कोण पळय तशें सांगता ताजेर पडटलो शिराप. तुका कोणे अधिकार दिला म्हज्या नांवान शिराप घालूंक. सरस्पर देव विचारता. आकाशाच्या नांवान घाल नाकात, भुमीच्या नांवान घाल नाकात आनी जेरुसलेमाच्या नांवांनी सोपूत घाल नाकात. आनी कित्याक व्हड रायाचें शहर तें आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपूत घाली नाका. तुज्या माथ्यार ओट्टू म्हणा नाकात. तुज्या आवयच्या माथ्यार हात दवरना म्हणा तिका वचोंक गिमोरोंक दिनाकात. तुज्या बापायच्या माथ्यार हात दवरना न्ही. कदाळे असो हात दवरले म्हजो बाप म्हणटालो कितें म्हाका मरोंक काय अशें मागताय रे म्हणटालो. बाबूच म्हणटालो खंय चुकोन हात असो दवरल्यार माथ्यार जाल्यार म्हाका मरोंक मागताय घे म्हणटालो. म्हाका तें समजनातलें. सवयर हांगा देवाचें उतर आयकतना आतां समजता. आनी असो केला जाल्यार आमकां खऱ्यांनी देवाची वळख ना, आमचो संबंद आमी वगडायला, आमकां ताचेर पातयेरी ना, विश्वास ना, भावार्थ ना. तूं केदें कस देखून जो आसा तो हांव म्हणल्यार सरस्वती तुजो म्हजो आमचो विश्वास आमचो संबंद सारको आसता जाल्यार आमी केदेंकच कांय एक न्ही देवान सांगूं ना गी तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतालो म्हणून आहे. कीर्तन 91 वर्स 8 कितें म्हणटा. कीर्तन 91 9 आनी 1 वळ 8 कितें म्हणटा. तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय, खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. देवाची वळख आसतना खंय सोपूत घालची गरज ना, शिराप घालची गरज ना. कित्याक तुज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तो एक मेज म्हणटलो म्हण कीर्तन 23 वळ 4 बरोवन ना गे का. कीर्तन 23 वळ 4 की 5 4 म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार बरयलां. तुका खऱ्यांनी देवाची वळख आसतना पळया न्ही गे बरयलां. ते पातयल्या परत तुवें सत मारल्या परत. तुवें एक खाडी हालोवची, तुवें एक उतार उसारचें नाका. आनी उसारता जाल्यार शिराप घालता जाल्यार तो तुजेर पडटलो. कित्याक म्हळ्यार तुवें देवाचें नांव व्यर्थ काडलां. देखून ताजें नांव व्यर्थ काडी नाका. देवाच्या नांवान कोणाचें शिराप घाली नाका. घालताय तर देवाचें नांव तुवें व्यर्थ काडलां देखून ताजो प्रतिफळ परिणाम तुजेर न्ही कोणाचेर पळय. तुवें शिराप मागलाय ताजेर. तुजो संबंद देवा कडेन सारको आसतना तुवें कांय चिंता करची गरज ना. म्हणून हांगे निर्गमाच्या बुकांत 14 आनी वळ 14 तूं शांत राव, तूं शांत राव तुज्या पक्षेन सरस बसता बरोवन आहे. हाजो अर्थ आमी शांत रावचे मात्र न्ही. खऱ्यांनी देवाक आमी वळखले आनी कितें करीचे फाटी आज व्हडली शिकोवन दिवं म्हाका जायना. कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासतना रावंक व्यर्थ काडटल्याक शिक्षा दिता खंय देवाचें उतर सांगता. सरस्वतीच्या नांवान कोणाक शिराप घाला ताका शिक्षा न्ही.
कोण सरस्वतीचें नांव व्यर्थ काडटा या कोण सरस्पराक कोणा कडेन सरी करता त्या विनाशी मनशांच्या, विनाशी सुकण्यांच्या, विनाशी मनजतींच्या, विनाशी मसलेच्या या जीवदाळेच्या मुर्त्यां सवें कोण ताका सरी करता तांचेर शिराप पडटा. रोमाकारां म्हटल्या 15:23 रोमन्स चॅप्टर 1:23. ताणी आमार देवाची महिमा, आमार देवाची जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवाची महिमा जर तर तूं आनी हांव आमी विनाशी मनशांच्या ताचें नांव व्यर्थ काडून विनाशी मनशांच्या ताच्या नांवान हाच्या नांवान आनी कोणाच्या नांवान विनाशी मनशांच्या म्हळ्यार मोरोन माती जाल्ल्या मनशांच्या, सुकण्यांच्या, मनजातींच्या आनी जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली. त्या दाळा देवाचो क्रोध देवान येता. साबार जाणांक देवाची वळख ना, देखून देवाची भिरांत ना, देखून आमी मागोवन घेता. कोणाचेर घाल्लो शिराप तुजेरच पडटा आनी देवाचें नांव व्यर्थ काडलां आनी देखून तुज्या पातकाची शिक्षा तुज्या भुरग्यांचेर पडटा. 3ऱ्या पिळगे पर्यंत ती हें कश्ट जातात. आतां पाटी 3रो उपादेश कितें म्हणटा? साबत एक दीस हप्त्यांत, एक दीस 7 दीस हप्त्यांत कितले दीस आसात? 6 दीस वावर करा, पूण एक दीस खऱ्या निजा देवाची तुका खरी वळख आसा जाल्यार भे आसा, भिरांत आसा, बावट आसा, भरोसा आसा, पत्यान आसा, निजायकी देव आतां तुका संपूर्ण तुजो संबंध. आतां तुमचो संबंध थोड्यां कडेन बरो आसल्या कडेन तुमी खंय म्हयन्या एपटी मेळटात की सदांय मेळटात? हांगा देवा कडेन तुजो संबंध आसा जाल्यार देव म्हणटा एक दीस म्हजे सवें करशी, एक दीस म्हाका दी. कित्याक उरले 6 दीस तुज्या घोवाक, बायलेक, भुरग्यांक, पुताक, दुवेक, तुज्या म्हाका कोणाक इश्टाक आनी कोणाक दिले. एक दीस म्हाका दी. तुका रसलो कोण हांवें, तुका पोसचें कोणें हांवें, तुका सांबाळचें कोणें हांवें. आज हें जायचें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत. आज आमी जीव आसा तर तुज्या कुडीन जीव आसा तर तूं कोणें दिला तो? बापायन दिला गे, आवयन दिला गे. आमी विसरात भाव भयणीनो. देखून 6 दीस तुका सोडला ओनी तुजो वावर करूंक. साबात पाळ म्हणटाना सगळो फस्ट काल म्हणटात आपतासो एक दीस सरस्परा मात न्ही, तुजें दशमांशी सरस्पराक. आतां दशमांश म्हळ्यार काली तुमचे काली इस्मॉल घालचे ते पयशे मात्र ह्या म्हयन्यांत तुका सांबाळ मेळटना 10तलो 1 वांटो दिवचो मात्र हर एकान दशमांश. देवाचो तुका मोग आसता देवान दिल्या जाणवाय असो दशमांश तातूंत जांतली 1 अंश ती जाणवाय ताज्या मना खातीर महिमे खातीर गळशी. देवान दिल्ली देणी आसा तुका ताचो 1 दशमांश ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर गळशी. देवान दिलो वेळ आसा ताज्या मना खातीर महिमे खातीर तूं गळशी. देवान दिले भोळ आसा, सकत आसा, भलायकी आसा ताज्या मना खातीर गळशी. देवान दिले तुका कितें वाहन आसात, देवान दिल्ली तुका वस्तू आसात ताज्या मना खातीर गळशी. आतां सारकें चिंतून पळया, आतां दशमांश तूं दिताना तुवें दिल्ल्या दशमांशाचेर आशिर्वाद पडटा की उरिल्ल्या 9 अंशाचेर आशिर्वाद पडटा? तुमी सांगा. ना, तुवें दिल्ल्या दशमांशाचेर आशिर्वाद पडटा न्ही, उरिल्ल्या 9 अंशाचेर. तुवें दिल्ल्या त्या काणिकेचेर आशिर्वाद पडटा न्ही, उरिल्ल्या 9 अंशांचेर. जेन्ना मेल्किसेदेक आयलो अब्राहमाक ताणें 10तलो 1 वांटो दिलो. उत्पत्ती ग्रंथावसवर 14:18-20 ऐका. उत्पत्ती ग्रंथावसवर 14:18-20. सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासोरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. फळ्यांनी आशिर्वाद मागताना अब्राहम कितें करता? विसावी वळ वास. सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानांक तुज्या आदीन दिल्यान आनी अब्राहमान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो 10तलो 1 वांटो मेल्किसेदेकाक दिलो. 10तलो 1 वांटो ताणें मेल्किसेदेकाक दिलो. वय मग तुवें सरस्परा दिल्ल्या वांट्याचेर आशिर्वाद पडटा न्ही, तुज्या उरिल्ल्या आशिर्वाद ते तुवें दोन कान गेल्या ते तुज्या हाका. देखून सिराकाच्या बुकांत तुवें 10तलो 1 वांटो दिताना ह्या एका वांट्याक तुका 7 वांट्यांनी पाटीन देतलो न्ही, उरल्या 9 वांट्याक 7 वांट्यांनी तुका पाटीन देतलो. लायक सिराक चॅप्टर 35:10 कितें म्हणटा का? सिराकाच्या बुकांत 30 आनी 5 वळदा.
कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. बऱ्या मापान तुवें दिल्ल्या दशमांशाक प्रतिफळ तुका दितलो. 7 वांट्यांनी तुवें दिल्ल्या 1 वांट्याक 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटीन दितलो. तुवें खाली 1 रुपया दिला तुका 7 रुपये मात मेळटले. तुवें 10 रुपये दिला तुका 70 रुपये मेळटले. तुवें 70 रुपये दिला तुका 700 रुपये मेळटले. तुवें 700 रुपये दिल्या 7000 रुपये मेळटले. 7000 रुपये दिल्या तुवें ते दशमांश जावन ताजेर तुम्ही लेख घाला दुसऱ्यांत. हांवें 10 रुपये दिल्यार उरल्या 90 रुपयांचेर म्हजेर चड. ओ ताजेर ना दिल्ल्याचेर दवरल्याचेर न्ही. देखून साबाता दिसा तूं हांगा साबात पाळटाना पळया कितें बरयलां. आयजाया 58 वर्स 13 to 13 तावन. आयजाया 58 13व्या वळीन तावन न्ही. 13व्या वळीन तावन ऐका. तुम्ही साबताच्या दिसा घरांतलो पाय भायर दवरिना जाशात. म्हणजे सगळो दीस देखून हांगा 8 तावन 4. तुम्ही काम करतना हांगा थोडे कामाक येतात 10 वरां येतात 4 वरां येतात. तांकां ते साबाती पाळिनात मात नाही. तांचे कितें म्हणटात ते म्हणटात 8 वरां काम करचें म्हणल्यार कांय कानुनी पाळिनात. आनी त्या 8-10 वरां येताना 4 वरां गेल्यार मोदें अर्दो घंटो तांकां च्या पिवंक. मागीर 1 वर दनपारां जेवणाक परतून मोदें आनी 1 अर्दो घंटो तांकां ते बसून उलोवंक. 8 वरांच्या कामांत 4 वरां काम करनात. तशें न्ही हांगा साबात पाळचो म्हळ्यार सगळो दीस उदेल्ल्या घडये थावन दीस बुडटा पर्यंत. वडोल कितलें बरें गण म्हळें न्ही की काल तो अर्द्या वाटेर आयलो फाटीं गेलो. कित्याक वो भाऊ देव हांगा भितर येवच्या पयलीं हांवें भितर पावत जाय आसलें. आज हांव पावना. देव आयिल्ल्या हांवें भितर पावचें सारकें न्ही म्हणून वडोल मागलें. आयकलें तुमी ह्या भावान आयकोना तुमी. आज ताजेर जावन शिकलो. काल आमचो भाऊ ते आयल्यात झारखंड ते 2 भाव आयल्यात. काल सिमोन म्हणलो भाऊ एक दीस ताका आनी एका आनी एक दिसा विजयाक. आज विजय बसला ते. तो भागला भितर येताना आंगाची तो हात जोडून तो भितर आयलो. भागल उक्तें केल्ल्या घडये येता हात जोडून आयलो बसुल्ल्या उपरांत ते हात जोडून सगळो दीस ताका भास समजना जाल्यार सगळो दीस इशीन तिशीन पळयनासतना ताजें मन ताजें ध्यान हांगाच दवरता बसला. काल हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आमकां पुराय येणे पळयचे तेणे पळयचे कोण आयला कोण बसला न्ही. सगळो दीस हप्त्यांत 1 दीस पाळटा जाल्यार कितें बरयलां. आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात. सदांचो धंदो सदांचें काम 100 दीस करा वावर करा. पूण सदांचो धंदो म्हणटा तुमकां समजा सदां करचें काम विंगड तें देग 1 दवर आनी येया. आनी साबताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस. देवा सांगात आसचें म्हळ्यार संतोष घे वय की न्ही. तुमकां इश्ट सांगात आसचें म्हळ्यार संतोष. पिकनीक गावचें म्हळ्यार संतोष. रजा मेळ्ळी एग्जाम जाली. एग्जामाच्या पयलीं आमकां फोनां येतात. एग्जाम जाल्ल्या तक्षण सर्वेस्परा सांगता बसची इल्लो संतोष जोडया म्हळ्यार कोणी नाका. सर्वेस्परा सांगता संतोषाचो दीस उल्हासाचो दीस. संतोषान सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. संतोषान सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. पळया संतोषाचो दीस. वास मानाचो दीस मनशात जाल्यार आनी देवाक मान करचो दीस. ताका आराधन करचो दीस. ताका महिमा दिवचो दीस म्हण तुमी मनशात जाल्यार वाटेक लागा नासता. तुमचीच खुशी सोदी नासता आनी तुमचो धंदो चलय नासतना त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परातय तुमकां संतोष मेळटलो. सर्वेस्परात आयिल्ल्या वरी तुमकां संतोष मेळटलो. न्ही तुमी 100 दीस काम केल्ल्या वरी संतोष. आज भाव भयण दैत्यान तुमकां कळीत जालां हें. वो संतोष ही शांती हें समाधान वो एकवट हो मायपास आमकां भायर गेल्यार मेळटा गे. आमची मनां कितले बेगीन चंचल जातात वय मू. आजी आयकोन ताजे आयकोन ताणें पुरपुरचें हाणें पुरपुरचें ताणें सांगलें हाणें सांगलें आजो कोडी ताज्यो कोडी वय की न्ही. हांगा वा कितले सत पळया. ह्या रितीन तुमचो संबंद सर्वेस्परा कडेन आसा म्हणलें सवाल. ह्या संबंधांत तुजी कुडी तांचो मेतेर जावन आसा. तुजो जीवय कशें पळय मरी म्हणटा न्ही म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता. म्हजो आत्मो तुजी कूड तांचो मेतेर जावन आसा. तुजो जीव तांचो मेतेर जावन आसा. तुजो आत्मय ताजो मेतेर जावन आसा. ह्या प्रमाणे तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन आसा गे म्हणलें सवाल. उपादेश पालचे म्हळ्यार काल विवार चले आमी तुमकां बरें कळ्ळें न्ही. ह्या संबंधांत आमी तीर रावल्या गी. ह्या एकवटांत आमी आसा गी. ह्या मोगांत आमी जियेता गी. ह्या मोगाच्या जाग्यार आसा गे राग.
शांतीच्या जाग्यार आसा गे अशांती, नितीच्या जाग्यार आसा गे अनित, त्या सगळींच्या जानव्या जाग्याच्या जाग्यार आसा गे संवसारी जानव्या देवावरी तुका गर्व अहंकार. देवाक तूं वळखाल्या देखून देवा मुखार तें खालतेपण सदेपण बळेपण जेजू तें आसलें तुजें तें आयलां गी त्या संबंदा वरवीं हें गरजेचें. ते दाळ आमी म्हणयत आमची कूड आमचो जीव आत्मनिर्दोश सांबाळलेलो आसा. देखून हांवें सांगलें 3 उपादेश आमच्या संबंदा विशयांत. आतां संबंद म्हणटाना संबंद काल आत्म्या असो मात न्ही, तुजो आत्मो सरस्वती आत्म्या असो न्ही, तुजो जीव तुजो आत्मो तुजी कुडी म्हणून सांगलें निर्दोशी सांबाळलेली आसो. आतां हे 3 कायदे आमी अशें पाळल्यात जाल्यार गुंड्यान आतां तुमकां व्यवहार जाले वस्ते रित्रे घेया 2-3 गुंड्याच्यो शिकोवणी आसात, तुमकां आनीक गुंड्याक व्हरता आमी. त्याच प्रमाणे तुजी कूड तुजो जीव तुजो आत्मो तुजो पयला सगळो संबंद कसो आसा म्हणल्या विशयांत काल वाचून काडते 4थ्या उपादेशांतून 10वा उपादेश पर्यंत. तुज्या आवय बापायक मान दी. आवय बापाय कडेन तुजो संबंद कसो आसा, भावा भयणी कडेन तुजो संबंद कसो आसा, तुज्या सैऱ्यांदेऱ्यां कडेन तुजो संबंद कसो आसा, तुज्या शेजाऱ्यां कडेन तुजो संबंद कसो आसा. तुका शिकयल्ल्यां कडेन या तुजे सांगता काम करतल्यां कडेन या कोणाच्या अधीन तूं काम करता ताजे कडेन तुजो संबंद कसो आसा. ते कशें आसूं दीत, ते कशें आसूं दीत, ते नीत पाळिनात, ते सत उलयनात, ते कशें आसूं दीत. पूण तूं एक फोट मार तो हांगा मागण्याक आयलो वय म्हूण ओ भाऊ फोट उडो आयकोना तुमी कितें फोट मारली ताणें हांगा मागण्याक येवचे खातीर ताणें एक फोट मारली म्हण ताणें उक्त्यान सांगलें म्हज्या भुरग्यांक इस्कॉलाक म्हाका आपयला म्हाका इस्कॉला वचूंक आसा थंय म्हाका येवन मेळाजें म्हणून देखून ताणें फोट मारून तो हांगा आयलो वय म्हूण. जाल्यार ती फोट ताका कांत येता देखून हांगा उक्त्यान देवा लागीं ताणें कितें म्हळें पळयान गे भाव भयणीनो ती ताका कांत येता. देखून तुजो म्हजो आमचो संबंद पयल्या कडेन कसो आसा दुसरे आसात संवसारी रितीन, पण आमी नितीन चलता गी सतांत येता गी देवा मानता त्या प्रमाणे आमी उलयता गी. देखून देवाचें उतर आयकतना हर एक आमचें कितें म्हणटा तपासणी जाता, तुज्या चिंतनाची तपासणी जाता, तुज्या उतरांची तपासणी जाता. देखून साबार कडेन बरयलां न्ही फस्ट देपण वास्कळपण तुमचें तावन पयस करा, वायट सायलीचे कोण आसा जाल्यार तांचे तावन अलग रावा. बरोवन ते आमचो संबंद आसतना आमचे तावन कितें देखून तूं आतां आमची दिश्ट देवा थंय कितें आतां नितळ आसता. आमचो संबंद पेल्या कडेन सारको आसता आमची दिश्ट पेल्यांक पळयतना ती सारकी आसता. नाल्यार आमच्या दोळ्यांची जावं आमच्या दोळ्यां नितळ आसा सोबीत आसात बरें कितें सोबयल्ले आसात, पूण दोळ्यांची दिश्ट दोळ्यांच्या दिश्टी वरवीं आयिल्ली पिडा ह्या जाल्लीं केल्लीं पातकां ह्या वरी आतां आमकां कळटा. देखून तुजो म्हजो आमचो संबंद आवय बापाय कडेन कसो. देखून पयलीं आवय बापायक मान दी. त्या विशयान हांगा सगळी विंगड शिकोवन आसा, तुमी आयका येवन वस्त रितीन. आमच्या हांगा धर नालता गे नांगे पळय आमी कितलें सुकले हांव म्हणून आवय बापायचो मोग करच्यांत मात न्ही तांकां आमचो मोग दाखोवच्यांत आनी तांची जतन करच्यांत. आमची कूड निर्दोशीन आमचे जीव निर्दोशीन आमचे आत्मे नितळना देखून मात्रणी आवय बापायक मात्रणी मुखले उपादेश सांगतात. कितें सांगतात जिवेशी मारी नाका. कितल्या जाणांचे आमी जावं परत सुर्येन कातरूंक ना, पूण आमच्या चिंतनांनी आमच्या उतरांनी आमच्या जिवेन कितल्या जाणांची जिवीत विबाडूंक ना. संबंद सारको आसल्यार जिवीत विबाडता जिवीत बांदता सांगा. आमच्या उलोवण्या वरवीं आमच्या कितें म्हणटात थोडे पटेन गे थोड्यांच्या उलोवण्यान कितें म्हणटात पेदाम म्हणटात तीक तीक उलोवणी एक हे न्ही कोण परतून ताचे कडेन उलोवंक नाका. केदाळ कितें म्हणटात इंग्लिशांत एक शब्द आसा क्रूड म्हणटात एक क्रूड उलोवणे नाजाल्यार एक दुखोवचें उलोवणे नाजाल्यार एक कितें म्हणटात केळकोळा मात न्ही निंदा कर मात्र न्ही ताका शब्द म्हाका आतां येना. तूं कोणा कडेन उलयता तशेंच एक दुबावान उलयल्ल्या बरी दुखोवन उलयल्या बरी वय तुमकां समजालें न्ही ते कितल्या जाणांक आमचो संबंद तुटता त्या दाळा आमच्या उलोवण्या वरींत आमचे संबंद आमी तुटयला आमच्या उलोवण्या वरी. दुखोवन उलोवचें गी या तुकलान उलोवचें गी या कुट्टून उलोवचें गी. सारकॅस्टीक इंग्लिशान सारकॅस्टीक म्हणटात म्हळ्यार तुका सीदा सांगूं नाका कोंकें उलोवचें बरें सांगलें वय वय कोंकें सारकॅस्टीक जीवशी मारल्याक सरी भाव भयणी न्हू
हे आमी वापरचे शब्द बरे लाथंय. आतां कांडे म्हाका वेळ ना. पिशा म्हणटाय पडपोशा म्हणटाय शा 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 म्हणून गाळी हाडटाय. या चा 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 पुता म्हणून गाळी हाडटाय. डे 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 म्हणून गाळी हाडटाय. तुजी सगळी भासत सुरू जाता गाळयेन. संबंध तुटला म्हणलो अर्थ. संबंध बरो आसतना कशें म्हणटात बा? संबंध बरो आसतना कशें म्हणटात? उलय न्ही बा, बाळा, बंगारा, राजा, जानू. ओह, तुमचे आतां उडास येता तुमकां. राजा म्हणना. सांगा सांगा तुमी सांगा. आयकलें ना तुमी? पुता, पुतला, बंगारा, चिट्टू, पुट्टू, किट्टा. आहा, कशी येतात न्ही ते दुसऱ्याक आयकूं नसो. ते आमच्या मध्ये मात्र. देखून हांगा कितें बरयलां? जिवेशी मारी नाका. प्रद्वार करिनाका. प्रद्वार करिनाका म्हळ्यार कितें? आतां आमचे आतां संबंध सारको आसा जाल्यार आमी एकामेका एक वस्त म्हण लेखता हांगी. संबंध तुजो म्हजो आमचो सारको आसा जाल्यार आनी एक व्यक्ती एक वस्त म्हण लेखता हांगी. ह्या देवाचें सारकें आनी स्वरूप म्हण लेखता. ताजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाचें सारकें स्वरूप आसा जाल्यार आमी मोगाचे दीस वय मू. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय. येतो मोगाच्या आत्म्या दिरतो, मग मोज्या काळजांत येतो. मोगाच्या आत्म्या भरतो. आणि खरेंच आमची कूड नितळ निश्कळ निर्मळ जावन आसा जाल्यार, पवित्र भगवंतपणी आसा जाल्यार आमी हर एकल्याची कूड देवाचें तेंपल म्हणून मानून घेता तर वय मू. तेंपल म्हणून मानून घेता तर त्या तेंपला भितर कोण आसा? आमी कोणाक पळयची? कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें भांडार, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यास. तेका रेखल्याच्या कुडींत आमी ती कूड ताजें तेंपल म्हणचे तिजे त्या कुडींत कोण बिडार करना आसा? कोण बिडार करना आसा? जो आसा तो हांव म्हणलो एक खरो. ताजे ते उडो लायको ना. सर्वांचो तो बाप, सगळ्यांचो तो देव वय मू. सर्वांतय तो. ती वळ वाचून काड. एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 10:4 आनी 6 निमाणी कितें म्हटलें? सगळ्यांचो तो बाप, सगळ्यांचो तो देव, सर्वांतय तो सर्व मुखांतर वावुरता. सर्व मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्तान थंय जियेता. पळय न्ही हें सत आमी मानून घेताना तुजें तें म्हजें तें. म्हजें तें कोण आसा? जेजू आसा. तुजें तें कोण आसा? तोच आसा. ते जाणा आमी हेरांक वस्त म्हण लेखिना. असली चिंतना प्रद्वारपणाची, व्यभिचाराची, या लैंगीक, या अनैतीक, या कितें एक ताका या तिका एक खेळाची वस्त म्हणल्यार आमी लेखिना. आमी मानान लेखता, गौरवान लेखता, मोगान लेखता. देखून तो फादर संबंध सारको करचे खातीर, तुजो म्हजो आमचो संबंध एकामेकाचो संबंध करचे खातीर हें आमी पाळना तर मात्र आमची कूड, आमचो जीव, आमचो आत्म निर्दोश आसा म्हण सांगीत. आनी मुखार वास. सोरी नाका. सोरी नाका. आतां सुरवेले क्रिस्तांव कशे जियेताले? सोरनी जियेताले न्ही. एकामेकाचे लुटून जियेताले गी. देवाचे उतार खांडेलां कशे जियेताले? वांटून घेताले वय मू. वाचून काड. Acts chapter 2 verse 42. अपोस्तलाची कृत्यां अवस्वर 2 आनी 42. सोमेस्त दमदूतांची शिकवण आयकोवच्यांत, भावपणाचे एकतारांत, उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत, वांटेली जावच्यांत, तिरासणेन आपलो वेळ करसितले. पळय न्ही मात्र न्ही. अवस्वर 4:30 आनी 2. Acts chapter 4 verse 32. भावार्थांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जावन तांच्या मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो. अशें सोरी नाका म्हणल्यार अर्थ वो. एकामेकाच्या गरजान पावताले. कोणाची सोदचे न्ही. आतां पळया न्ही आमी सत जाणां जावचे पयलीं खऱ्या निजा देवा वळखुच्या पयलीं, देवाचे उतार आमी स्विकार करच्या पयलीं आमी सोर लागिना. कितें सोरूंक ना? कितले सोरूंक ना? कितल्या जाणांचे सोरूंक ना? आतां सोरला म्हळ्यार खाली पयशे मात्र चिंती नाकात, खाण मात्र चिंती नाकात, वस्त मात चिंती नाकात.
हेरांक मेळचो गौरव आमी सोडूंक नांगे, हेरांक मेळचो मान आमी सोडूंक नांगे, हेरांक मेळचो स्थान आमी सोदूंक नांगे, हेरांक मेळची बुद्धी. देखून कालच्या शिकवणें सांगलें कोणाक तें देवाचें देणें आसा, जानवाचें देणें कितें आसा जाल्यार ताजो प्रतिफळ कोणाक, त्या वरी कोणाक बरें जाता. आतां कोणाचेर आशिर्वाद घाला तर, म्हजेर आशिर्वाद घाला तर ह्या आशिर्वादा वरी बरेंपण जाता. म्हाका की तुमकां पयलीं आसलें हें चिंता आमकां ताचेर घालान देखून ताजेर लुटीचे सोरीचे न्ही. देखून तूं देवाचे आमचो संबंद सारको करचे खातीर चोरी नाका बाबा, चोरी नाका, दुसऱ्यांच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका, चोरी नाका बहिणी, चोरी नाका, दुसऱ्यांच्या त्या वस्तूंची चोरी नाका, फोर्साक सांगा नाका, तुझ्या पेल्या विरोध फोर्साक सांगी नाका, तुझ्या पेल्याच्या घराची आशा करी नाका, तुझ्या पेल्याच्या बायलेची आणि पेल्याच्या बायलेची, वाताच्या साकराची, वाताचे साकरणीची, वाताच्या बैलाची, वाताच्या गाडवाची, वाताचे कसले समजले. हे 7 उपादेश पेल्याच्या मोगा विशयांत हे 7 उपादेश आमी गुंडाळ्यांनी नियाळ करतना कितें समजता आमकां. आमचो संबंध सगळ्यां कडेन बरो आसा जाल्यार पाता करिनासतना, कोणाय विरोध, आमच्या पेल्या विरोध पाता करिनासतना, भावा विरोध या भयणी विरोध पाता करिनासतना आमी सगळ्यांनी देवाचीं भुरगीं म्हणून लेखून एकामेकाच्या सुखादाकांत वांटेली जावन आसा तर, एकामेकाच्या कश्टा गरजांत आमी पावोन आसा तर, वय की न्ही. आमी आमच्या कुडींत ती पाताक आदारीन नाशे, मात्र आमच्या जिवाक संबंध जाल्लो कितेंय तो आसा तें म्हळ्यार एकामेकाच्या हाजे वरवीं, द्वेशा वरवीं, गर्वा वरवीं, रागा वरवीं आनी खंयच्या वरवीं आमच्या आत्म्याक ती कथा येना अशें. आमचो संबंध सारको आसा जाल्यार मात भाव भयणीन आमची कूड, आमचो जीव, आमचो कितें म्हणटात आमचो आत्मो नितळ उरता. आमचो संबंध आसतना बेह आसा सांगा. जुवांच्या पयल्या पदां वचो 4 वेळा 18 कितें म्हणटा, खंयसर मोग आसा थंयसर भिरांत. तरी आमकां एकामेकाचो मोग आसा जाल्यार भिरांत आसची गरज आसा. तरी तुजो जीव भिरांत ह्या भियान खावजेन आकांतांत आसूंक साध्य जाता. ऐका 1 John chapter 4 verse 18. मोग असलेले कडेन भिरांत ना, संपूर्ण मोग बेन दावंडायता. देखून एकामेकाचो खरो मोग आसा जाल्यार भाव भयणीनो हांगा कोणाकी भिवची गरज ना. आमी जायते सांगला कोणाकी भियेना, कोणाकी बेश्टायना म्हणून, कोणाक बेश्टोवची गरज ना. शिकयता हांव बुध म्हणून. खंय मोग आसा थंयसर भिरांत ना, आनी खंयसर मोग आसा थंयसर एकवट आसा, शांती आसा, समाधान आसा. वय ना गे मोग आसल्या कडेन शांती आसा की ना, समाधान आसा की ना, संतोष आसा की ना, एकवट आसा की ना, एकामेकाचो हुस्को आसा की ना, त्याग आसा की ना. खरो त्याग आसा. हांव जेविना जाल्यार बनी तूं जेव, आज नेंगी तूं संतोष पा आसा की ना, वांटून घेवचें आसा की ना, वांटून दिवचें आसा की ना. आतां हे 2 जाण भाव आयले, सांगता तुमकां उक्त्यान, बेजार करनाकात. बिरमोत ते दुबळे ते, तांच्या गांवांत तांकां कांय ना, खाली एक पॅन्ट आनी शर्ट आनी 2 टी-शर्टां घालून ते आयले हांगा. आयल्या दिसत म्हाका कळ्ळें अशें म्हणून. हांवें सांगलें बाबा जिल्सानाक तशें शरणाक सांगलें थंय तुमचे कडेन आसा जाल्यार टी-शर्ट आनी कितें बरमोडा हाड म्हणून. दुसऱ्या दिसा ताणें एक व्हडलें बॅग हाडलें आनी एक व्हडलें बॅग हाडलें. हांव पळयता दुसऱ्या दिसा तावून तांकां जाय तितलें घालूंक मेळ्ळें. टी-शर्टाय मेळ्ळीं, शर्टाय मेळ्ळीं, पॅन्टाय मेळ्ळीं, बरमोडाय मेळ्ळे, व्हडलीं व्हडलीं बॅगां. बिरमोत आयिल्ले ते खाली 1 या 2 घेवन. पूण ह्या भावांचो हुस्को आमकां आसा देखून पळया न्ही गी, खाली खावंक घेवंक, खाली काम करूंक मात्र न्ही. एक उलो दिलो, उदारपणान हाडिल्लें. आतां तुमकां उलो दिल्यार हांगा रास पडटी आसली. हांव कितें सांगता म्हळ्यार मोग आसल्या कडेन भिरांत ना, मात्र न्ही मोग आमी दाखोवंक अवकाश आसा. त्या धर्मांत आमचो संबंध सारको आसतना आमी म्हणयेत ह्या तेंपलांत जो आसा तो हांव म्हणलो जियेता. देखून जेजून म्हळें ही पळय मनशांनी बांदलेली पळय कळ्ळें, मोण घाला, आयच्या शुभ वर्तमानाक येया. तेन्ना तुमकां समजतलें. मोण घाला हें जुदेव कितें म्हणाले ऐका. तें देवाळ तो हें करतना आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोवया. कितें तो जुवां सुवांजेला वचून 2 आनी ओळ 13 तावन 25 पर्यंत वाचून काड. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसालेमाक सोडून गेलो. देवाळान गोरवां, बोकरे आनी पारवे विकतले. आतां हाजो अर्थ कितें? तांकां दिनिजा देवाची वळख. तांकां देवाळांत देवाक महिमा जावच्या जाग्यार, आराधना जावच्या जाग्यार, ताची स्तुती जावच्या जाग्यार हे कितें करतात? बिझनेस करनासात. आज तें जाता गे म्हळें सवाल. आज असल्या जाग्यार तसलें पळय जाता जाल्यार थंय देवाक मान ना, सन्मान ना, आराधना ना, जाल्यार थंय तुवें आनी हांवें कित्याक वचाचें? देवाक अकमान जाता तसल्या जाग्यांनी. तसल्या जाग्यांनी देवाक अकमान जाता. देखून तूं जेजू कितें करता? एक चाबूक कान घेता आनी तांकां सकटांक बोकरे आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले. सगळें तांकां धांवडायलें, बोकऱ्यां समेत धांवडायलें. मात्र तांचे मांडे कितें केले?
वाटावकारांच्या मांडताणे ओमते घाले आणि तांची नाणी शिंपडायली. तांची नाणी पयशे आसले शिंपडा कित्याक तांकां मोग पयशे आसो. देवाचें उतर सांगता न्ही एकल्याक दोगां धन्यांची सेवा करूंक. माथ्या वंजेला वचवर 6 आनी वळ 26 वाचून काड. मॅथ्यू 6:24. निजा देवाची तुका वळख आसा जाल्यार तूं हांगा वेपार करिनाय, पयशांचो वेपार करिनाय. ह्या पयशांक संबंद जाल्लें कितें कार्य चलोवन वरिनाय. ऐका, कोणाकच दोग धन्यांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्धतलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. देखून तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. कित्याक जेजून वचून देवाक शुद्ध केलें. थंय कोणाची साखरी जातली, कोणाची पुजा जातली. आज मनशान बांदलेल्या तसल्या देवाळांनी पुजा जाता देवाचे न्ही भाव भयणीनो. थंय जाता बिझनेस. देखून नेंगी आज देवाच्या नांवान काल एक देवाच्या नांवान काल मुर्ती दवरतात आनी काल दवरतात. पूण ताच्या मुखार कितें दवरतात? हुंडी कहानी के डब्बा. भाव भयणीनो पळय जेजून दाखयलां तें गरजेचें न्ही. देखून मोन घाल म्हणटा मुखार जेजू. ऐका, पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो काडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करी नाका. थंय सांगाता मेळटाले त्या खातीर सांगाता मेळ्ळा. बापाच्या घरा म्हळ्यार बापाचें घर म्हळ्यार सर्गींच्या बापाचें जो आसा तसो हांव म्हळ्यार खऱ्या निजा देवाक समर्पीत जाल्लो जागो जावं दी या तें टेंपल जावं दी. थंय जाय जें कितें कोणाक? बापाक मान महिमा. पूण तांणी कितें केलां? म्हज्या बापाचें घर तुमी व्यापाराचें केंद्र केलां. तेजो जुदेव ताजेर उपराडटात. ऐका, जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हणून कितें असर हे तुज्या नामकां तांकां तांचे बिझनेस जायचे. आज भाव भयणीनो थोड्यो आदले फावटी आयला न्ही कितें सर्क्युलर आयलां त्या विशयांत सगळ्यांक कळीत आसा. आमच्या मागण्याच्या जाग्यांनी व्यापार जाता जाल्यार धार्मीक वडिलांनीच एक इशारो दिला ते रावयचे म्हणून. व्यापार जाता जाल्यार आनी हांगा तेंच जेजू सांगता जुदेव ताजेर उपराडटात. तुका अधिकार आसा गी करूंक आमकां धांवणोवंक. जेजू कितें म्हणालो? जेजून तांकां जाप दिली हे देवाळ तुमी मोण घाला आनी 3 दिसांनी हांव ते परत्यान उबारतलो. पळया न्ही जेजू तांकां सांगता देवाळाचो मोण घाला 3 दिसांनी हांव उबारतलो म्हणटना ते आनीक वटपण उलयतात हे देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागल्यान म्हणून. ऐका, जुदेवानी म्हळें कितें हे देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागली आनी तूं ते 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशीं. ह्या कुडीच्या देवाळांत देव ना तर भाव भयणीनो खंयच्या देवाळाक तूं वच तुका देवाची वळख जावची ना. हांवें सांगलें कूड मोजी देवाचें मन मोजें शांतीचें काळजान म्हज्या करता बेडा. आज ह्या कुडींत तो रावोंक आशेता. तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत ह्या टेंपलांत तो बिडार करूंक आशेता न्ही. मनशांनी केल्ल्या अपोस्तलांची कृत्या 17:20 आनी 4. ऐका, Acts chapter 14:24. मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच टेंपलांनी काट्टोणांनी या इगर्जांनी या खंयच्याच मंदिरांनी तो बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, Acts chapter 17:24. हो संसार आणि तांतू असलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले नेमते मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. देखून जेजू म्हणालो म्हण घाल देवाळ. पूण जेजू उलयलो खंयच्या देवाळा विशयांत? पूण ते चिंताले खंयच्या विशयांत? जेरुजालेमांतल्या देवाळा विशयांत. देखून ते म्हणटा 44 वर्सां लागल्यांत आनी तो 3 दिसांनी तूं बांदतलो की. पूण जेजू उलयलो असली देवाळा विशयांत. खंयचें तें? तुजी म्हजी आमची ज्ञानांत की तुमी जावन आसा देवाचें मंदीर. कितले फावटी आमकां आयको मेळ्ळा वय मो. देव आत्म्या रुपार आमचें तें, सता रुपार आमचें तें, मोगा रुपार आमचें तें, उजवाडा रुपार आमचें तें, जानवाय रुपार आमचें तें, सक्ते रुपार आमचें तें, उजवाडा रुपार आमचें तें, शांती समाधाना रुपार आमचें तें, काकुलती रुपार आमचें तें. बिडार करतात म्हण तुमी ज्ञानांत घे. आमचें तें तो बिडार करना खंयच्या संवसारांत त्या व्हडल्या महालांनी ह्या देवाळांनी तुमी सोदा तें मेळचें ना. देखून जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवळा विशयांत. देखून जो आसा तो हांव म्हणलो खंय जियेतालो. जेजू संवसारांत आसतना जो आसा तो हांव म्हणलो बाप खंय जियेतालो?
जेजून कितें म्हणलें जाणें म्हाका पळयलां बाप आनी हांव एकच म्हळ्यार अर्थ कितें खंय जियेतालो हांव बापा थंय बाप म्हजे थंय वय मू वय की न्ही देवाचें उतर काणूंक जायतें आसा आजू सुवांजेला वचो 14 23 एक पटी वाचून काड जॉन 14:23 जेजून ताका जाप दिली जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता म्हजो बाप ताचो मोग करता मात्र न्ही आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव देखून ताणें कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट मात्र न्ही मुखार वाचून काडायचो शुभ वर्तमान तुज्या मनांत कितें आसा तूं कितें उद्देश घेवन हांगा येताय खंयच्या खाराणा खातीर हांगा येताय तें सकट फादर जेरी कळीत नातल्यार वडना हांगा आसल्यार कोणाकच कळी जावची गरज ना ती कोणाक कळीत आसा एका मुखार वाचून काड पास्काचे परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्ले असर्या पळोवन साबार जाण ताका सत मानूंक लागले पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्लो तूं काय वळखता म्हाकाय वळखता सगळ्यांक कितें वळखता देखून तो तांकां पातयेलो ना देखून हांगा कोणा विशयान जेजूक पिर्याद दिनाकात जेजू म्हजो घोव असो जेजू म्हजी बायल तशी जेजू म्हजो पूत तसो म्हजी धूव अशी आमी कोणेय सांगची गरज कित्याक मुखली वळ 25वी वळ मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा ते तो बरो जाण आसलो देखून खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज हांवें सांगची गरज ना जेजू म्हजे सांगत आसा वो आंध्रो असो म्हण तुका खबर ना गी जेजू वो स्टॅनी तसो म्हण तुका खबर ना गी जेजू वो विजय वो विक्रम आनी ही पळय हांगा आसा ती कसले खंयच्या कास्ताचे म्हण तुका आनीक कळोंक ना गी जेजू म्हूण हांवें सांगची गरज आहे सांगची गरज आहे या तुम्ही सांगची गरज आहे कोणे कोणा विशयान सांगची गरज आहे कित्याक ना देखून तुकाच तूं वळखून घे तुजो संबंध देवा लागीं तुजो संबंध एकामेका लागीं कसो आसा म्हणलें आमचें आत्मा परिशिलना आमची तपासणी आमच्या अंतस्करणाची जर ती आमी करया वो संबंध सारको आसा जाल्यार तुज्या कुडींत तुज्या जिवांत तुज्या आत्म्यांत तीच भलायकी तूं जोडूंक शकताय त्याच भलायकेन तूं जिवंक शकताय मात्र ती भलायकी तुका आसा तर तुजो संबंध देवा लागीं आनी हेरां लागीं तो तूं सांबाळून सगळ्यांकी तुका मेळिल्लें तें बरेंपण तूं हेरांकी वांटून दिवंक शकताय देखून असलें जिवीत जिवंक देव तूं कामाक हांगा असले आमकां हर एकल्याक देवाच्या उतर सत म्हणटल्यांक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.